भूमुगच्या इष्टनो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 17 तारीख. सध्याकाळच्या 15व्या हप्त्याचो सोनवार. आयचो दीस जागतिक नीतीचो दिवस म्हणून संभ्रमतात. तशेंच 6 ऑगस्टिनाची बागेबोन तेरेज आणि सांगाती हांचो उडास आमी काडटा. ही कर्मेलीत मेळाची धर्म भयणी तशेंच भावार्थ खातीर प्राण अर्पिल्ली रक्त साक्षी. जुलै महिन्याच्या 17 तारखेर 1974 इसवेंत फ्रांसांत तांचे मर्तिरपण घडता. तर आता आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून वरया. आयचे वाचप निर्गमन ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायाच्या 30 आनी 57, 40 आनी 2 वळी पर्यंत आटात. इस्रायल परजा रामसेस्तावन भायर सरली आनी सुकोताचे वाटेन गेली. भुरग्यां बाळांक मेजी नासता सोलोन वचोंक शकतेले दादलेच 600,000 आसले. कोण? दादलेच. आनी भुरग्यां बाळांक मेजी नासता सोलोंक वचोंक शकतेले दादले. तशें म्हळ्यार बायलो कितले आसतले आनी सोलोंक तांकां नातली कितली आसतली आनी तांचे फाटल्यान भुरगीं कितलीं आसतलीं म्हूण तुमी लेख घालयेत. त्या भायर हेर जायतो लोक आनी सांगातच बकरे आनी गोरवां व्हड संख्येन तांचे सोबेक गेली. इजिप्तांतावन हाडिल्ल्या पिठाच्यो तांणी भाकऱ्यो केल्यो. तांतू कमीर घालूंक नातली देखून त्यो पुगोवंक नातल्यो. तांकां इजिप्तांतली तुर्तान भायर धांवडायली देखून पयणाक जाय पुरतें खाण जमो करूंक तांकां वेळ नातलो. इस्रायेलितांनी इजिप्तांत 403 वर्सां वस्ती केली. ज्या दिसा 430 वर्सां भरलीं त्या दिसा सर्वेस्पराच्यो सगळ्यो फौज्यो इजिप्तांतल्यो भायर सरल्यो. तांकां इजिप्तांतली भायर काडचे खातीर ती रात सर्वेस्पराक जागरणेची रात जावंक पावली. देखून इस्रायेलितांक संततीतावन संतती पर्यंत ती रात सर्वेस्पराच्या मनाक एक जागरणेची रात जावंक पावतेली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर 2 विशय आमी समजून घेवंक प्रयत्न करया. खंयचे त्यो? पयलें आमी म्हळें वा निर्गमन पुस्तकाचो बरयणार म्हणटा, भुरग्यां बाळांक मेजी नासता सोलोन वचोंक शकतेले दादलेच 600,000 आसले. त्या काळार दादल्यांचे मात्र लेख घेताले, कित्याक ती समाज पुरुश प्रधान समाज जावन आसली. स्त्रियांक थंयसर लेखाक धरिनातले. तशेंच बायबलांत म्हणजे नव्या तेस्तमेंतांत जेजून बुकेल्ल्या लोकांक वाडल्ल्या वेळार थंयसरी दादलेच 5,000 आसले म्हळ्यात. स्त्रियांचे उल्लेख थंयसर करूं ना. आनी आमकां कळीत आसा धार्मीक संगतीक दादले कितले जण आसतात आनी स्त्रियो कितले जण आसतात गे म्हूण. तर दादलेच 5,000 जाल्यार ताच्या की डबल वा त्रिबल स्त्रियो आसतात. आनी स्त्रियो येताना ती एकसुरीन येनाच, बगार तांच्या भुरग्यांकी सांगाता हाडटात.
तर आमी तो जनसंख्यो कितलो म्हणून अंदाज करयेत. तशेंच हांगा भुरग्यां बाळांक मेजी नासता सोलोंक वचोंक शकतले दादलेच 86,000 600,000 म्हणून बरयणार म्हणटा. त्या भायर हेर जायतो लोक आनी सांगताच बकरे आनी गोरवां. बकरे आनी गोरवां त्या विशीं आमी चिंतचे नाका. इस्रायल 86,000 दादले आनी तांचे सांगता हेर जायतो लोक. आतां कोण जावंक पुरो हेर जायतो लोक? इंग्लिशान अशें म्हळां, ए क्राउड ऑफ मिक्स्ड एन्सेस्ट्री ऑल्सो वेंट अप विथ देम. इस्रायेलीता सांगता दुसरो लोकय आसलो. कोण तो दुसरो लोक? जावंक पुरो कोण इस्रायल न्हय आसलो तो. जे कोण इस्रायल चलयां लागीं काजर जाल्लो तो लोक आसतलो. इस्रायल न्हय ते, जल्मान इस्रायल न्हय, जल्मान हेब्रेव न्हय. बगार इजिप्तांत 430 वर्सां 430 इयर्स हे इस्रायलगार इजिप्तांत आसले. म्हणटना खंडीत जावन थंयच्या थोड्या दादल्यांनी ह्या स्त्रिया लागीं संबंद दवरलेलो आसतलो, काजर जाल्लें आसतलें. आनी आतां तेय हांचे वट्टूक भायर सरल्यात आसतले. दुसरें, कशें इस्रायलितांक थंय गुलामा परी कामाक दवरल्लें, तशेंच दुसरो लोकय आसतलो. इस्रायल न्हय आसलेले दुसरे गुलामी थंयसर आसतले. आनी आतां इस्रायलितांक सुटका मेळटना तांचे सांगता हेय गांव सोडून धांवन आयल्यात आसतले. तांकांय इस्रायल सांगता सुटका मेळ्ळी. म्हणजे ते जावन हो संदर्भ उपयोग करून इजिप्तांतून सुकोन आयल्यात आसतले. तांकांय इस्रायलिता सांगता काम करतना ह्या लोकाचो धर्म, ह्या लोकाचो भावार्थ तांकांय प्रेरण जालो आसतलो. आनी अशें ह्या लोकाच्या आचरणेंतावन प्रेरीत जावन क्रमेण इस्रायलाच्या देवातय तांचोय भावार्थ वाडला आसतलो. आनी अशें तांचे सांगता तेय आतां सुटका अनुभव करूंक लागल्यात. आनी इस्रायलात सांगता तांणी पळापळ घेतली आसतली. अशें म्हणटाना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, केवल इस्रायलगार मात्र न्हय, केवल हेब्रेवगार मात्र न्हय, तांचे सांगता दुसरो लोकय इजिप्ताच्या बंदडेतावन सुटका जोडटा. हाचे तावन आमी कितें शिकचें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो? पळया, ह्या इजिप्तांतून भायर आयिल्ल्या पंगडांत देवान विंचून काडलेली परजा सांगता हेर लोकय आसुल्लो. तो एक मिक्स्ड ग्रूप. तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमची आतांची पवित्र सभाय, ह्या पवित्र सभेंत आमी घेतलें जाल्यार पवित्र सभा म्हळ्यार इगर्ज माता, हातून जायत्या नमुनेचे भावार्थी आसात. एकच नमुनेचे भावार्थी न्हय, एकच नमुनेचे म्हळ्यार एकाच गांवचे न्हय, एकाच भाशेचे न्हय, एकाच रिती रिवाजीचे न्हय, एकाच संस्कृतीचे न्हय. बगार दुसऱ्या दुसऱ्या संस्कृतीचे, दुसऱ्या दुसऱ्या गांवचे, दुसरे दुसरे भास उलोवचे. पळया, हांव ल्हान आसतना म्हाका कळीत आसा,
आमी चिंतचे असले कोंकणी उलयतले मात्र क्रिस्तांव म्हणून, कोंकणी उलयतले मात्र क्रिस्तांव म्हणून, आनी आमी सांगचें आसलें कन्नडाच्यांक ते हिंदू म्हणून. म्हळ्यार तसलें एक चिंताप आसलें. पूण उपरांत कोडयाळतावन भायर गेल्ले उपरांत कळ्ळें की कोंकणी उलयतले मात्र क्रिस्तांव न्ही, हांगा दुसरे भास उलयतले क्रिस्तांव आसात म्हणून. एका रितीचें अज्ञान, इग्नरन्स, कित्याक आमी मंगळूरसून भायर वचोंक नातलें त्या देखून बांयतल्या माणक्या बरी आमचें चिंताप आसलें. पूण केन्ना आमी भायर गेले, हांव दुसऱ्या लोकां सांगता बरसले, हांव त्या दाडा कळ्ळें की कोंकणी उलयतलो मात्र क्रिस्तांव न्ही, दुसरो लोकूय आसा म्हणून. तुमचोय अनुभव असोच जाला आसतलो. तशें म्हणटाना तुमी चिंतयेत मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, कितल्या कितल्या नमुनेचे क्रिस्तांव आसात म्हणून. आनी हे निजा की एक भलायके बरीत संगत वा एक अपुरबायेची गजाल. कित्याक वातिकान दुसरी महासभा म्हणटा, all who have been justified by faith in baptism are members of Christ's body and have right to be called Christian. म्हणटाना तो खंयची भास उलोवंदी, खंयची संस्कृती ताची आसोंदी, खंयच्याय जाग्याचो जावं दी, पूण जर तो जेजूचेर भावार्थ दवरता जाल्यार तो क्रिस्ताचो, तो बापाचो भुरगो, बापाचें भुरगें. तर मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी थोडे फावटी चिंतचे आसा आमीच व्हड म्हूण. आनी ह्या खातीर इगर्ज मातेन कितले वांटे फांटे जाल्यात पळया. केरळाक गेल्यात जाल्यार तुमी थंयसर रायट्स आसात. रायट्स म्हळ्यार लॅटीन रायट, सिरो मलबार रायट, सिरो मलंकारा रायट म्हणून अशे रायट्स आसात. आमच्या कर्नाटकांत आयल्यात जाल्यार, प्रत्येक जावन बेंगलोराक आयल्यात जाल्यार हांगासर भाशे खातीर गलाटो. कन्नडा जायचे म्हूण थोडे, कोंकणी जायचे म्हूण, आनी थोडे तामीळ जायचे म्हूण, मागीर थोडे इंग्लीश जायचे म्हूण, हेर थोडे. पळया, आमच्याच शेजारा इतले वांटे फांटे आसात विविध कारणाक लागून. त्या देखून हे वाचप आमकां सांगता की जेजूचेर दवरचो भावार्थ आमकां सगळ्यांक एक करता. त्या देखून आमी बांयतल्या माणक्या परी जावंक नजो, आमचें अशीर चिंताप आनी काडन उडयचे. बकार आमी बापाचीं भुरगीं म्हणलें विशाल चिंताप आमचें तें रुताक रेजे. कन्नडाचो म्हळ्यार तशें, तामिळाचो म्हळ्यार अशें, कोंकणी म्हळ्यार अशें, बेंगलोरचो जाल्यार तशें, केरळाचो जाल्यार अशें, कोडयाळचो जाल्यार अशें, कोडयाळच्यान ती मागीर तंचो जाल्यार अशें, हांगाचो जाल्यार अशें. पळय कितल्या कारणाक लागून आमचें तें वांटे फांटे. मात्र न्ही प्रेजुडिस्ड आयडिया. प्रेजुडिस्ड आयडिया म्हळ्यार तसो म्हळ्यार तो म्हळ्यार असो. पयलेंत त्या व्यक्ती लागीं उलोवच्या पयलें, त्या व्यक्ती लागीं संबंद चलोवच्या पयलेंच त्या विशयंत आमचे लागीं एक चिंताप. इंग्लिशांत प्री कन्सिव्ड आयडिया म्हणटात वा प्रेजुडिस्ड म्हणटात. म्हणजे एका व्यक्ती लागीं उलोवच्या पयलेंच तो व्यक्ती तसो, हो व्यक्ती असो, कोडयाळचो म्हळ्यार तसो, उडपीचो म्हळ्यार असो, गोंयचो म्हळ्यार तसो, म्हणजे एक चिंताप. आनी अशें चिंताप आसल्यान कितें जाता, त्या व्यक्ती लागीं संबंद दवरूंक आमकां कश्ट जातात, आमकां अडकळ जाता. त्या व्यक्ती लागीं उलोवंक जावं दी, त्या व्यक्ती तें अशें बरेंपण पारखूंक जावं दी, आमकां जायना. आनी तेन्ना कितें जाता, आमचे मदें आसो अंतर चड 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 जाता सोड न्हू, आमी केदींकच लागीं येवंक जायना. ही एक भलायकी बरीत वाडावळ न्ही, हें क्रिस्ती लक्षण न्हय. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आयचें वाचप आमकां उलो दिता की आमी एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावं दी. खंयची भास तूं उलय, खंयच्याय गांवांतून येवं दी, खंयच्याय रितीचे नेसाप तूं नेस, खंयची संस्कृती तूं जावं दी, जर तूं क्रिस्त थंय भावार्थ दवरताय जाल्यार तूं ताका भाव आनी भयण. हें चिंताप आमी रुता करया. दुसऱ्यान देवाचें प्रामाणीकपण. देवाचें प्रामाणीकपण. पळय, देवान दिल्ली भासोवणी ताणें ती संपूर्ण केलीच.
संपूर्ण केलीच. रातीच्या वेळार तांणी इजिप्त गांव सोडिचे पडलो. पूण रात जाल्यार कितें जालें? देव तांचे सांगाता आसलो. देव तांचे सांगाता आसलो. आनी ही तांची सोडवणू, ही तांची उतरणू हर एका वर्सा संभ्रमिजे म्हूण देवान आदेश दिलो. मात्र न्ही, इस्रायल घरांनी ती संभ्रमूंक सुरू केली. आनी आमी हर एका वर्सा पास्काचें फेस्त हीच सोडवणू आमी समरमतांव. देव ताच्या बसवण्याक प्रामाणीक रावलो. तें जावन आसा देवाचें प्रामाणीकपण. वैमगाळ भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांती देवाची सोडवण आमी अनुभव केल्या. जावं पुरो पिडेतावन, जावं पुरो एका वायट सवयेतावन, जावं पुरो एका निर्दिश्ट पातकातावन, जावं पुरो खोबरो उलोवचे तावन, जावं पुरो फोटी मारचे तावन, जावं पुरो आनी खंयच्या की एका वायट सवयेतावन खंडीत जावन देवान आमकां राखलां. विविध नमुनेच्या इजिप्तांत आमी आसले हांव जावं पुरो. इजिप्त म्हळ्यार गुलामपण, जावं पुरो पातकाचें, जावं पुरो वायट सवयेचें, खंयचेंय तें. पूण देवान आमकां सुटका दिल्या. तें खंयचें खंयचें म्हणून आमी हर एकल्यांनी सोदून काडूंक फावो. आनी केदींकच देवाक उलो मारल्या वेळार तो आमकां त्याच बंदडेंत, त्याच गुलामपणांत आसूंक सोडिना. बगार खंडीत जावन तो सुटका दिता. खंडीत जावन तो आमकां नव्या जिविता सरशीं व्हरता. तें जावन आसा देवाचें प्रामाणीकपण. तें जावन आसा देवाचें विश्वासीपण. ह्यो दोन संगती मोगाळ भवन आनी भयणीनो आयच्या वाचपातावन आमी घेवच्यो. कशें देव प्रामाणीकी, तशें आमी सताच्या, नितीच्या, उजवाडाच्या आनी सुटकेच्या वाटेन जियोवन त्या प्रामाणीकपणाक आमी विश्वासी रावया. दुसऱ्यान आमचें तें आसचो मनस्ताप, आमचें तें आसचें अशीर चिंताप, आमचें तें आसचें सूख समजोनी काडून उडोवन आमी क्रिस्ताचे देखून आमी हर एकले भाव आनी भयणी म्हणचे चिंताप आमचें तें वृता करया. भवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाक दिनवास दिवचें एक अर्गांगीत. कित्या खातीर? ताणें इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतलें सोडयलां आनी बसयल्ल्या गांवाक तांबड्या दर्यांतल्यान उतरशें केलां. तांबडो दर्यो इस्रायल परजेक देवाच्या बेसवान शाबीतायेन उतरूंक सोडता. पूण थोड्याच घडयेन इजिप्ताची फौज तांबड्या दर्या भितर प्रवेश घेतना तांचो नाश करता. तासो मोग मीत मेर नातलोलो म्हणून ह्या किर्तनाचे श्लोक आमकां ह्या किर्तनांत तवळ तवळ मागोवंक मेळटा. तासो मोग मीत मेर नातलोलो. खंडीत जावन देवाच्या मोगाक मीत मेर ना आनी तो सदांच प्रामाणीक म्हणटना देवाची काकुळट आनी देवाचें प्रामाणीकपण ह्यो दोन संगती ह्या किर्तनांत आमकां उठोवन दिसतात. तर आतां ही चिंतना मोतीन दवरून ही कीर्तन आमी मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. तासो मोग मीत मेर नातलोलो. तासो मोग मीत मेर नातलोलो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. तासो मोग मीत मेर नातलोलो. आमच्या निर्भागपणांत ताणें आमचो उगडास केलो. तासो मोग मीत मेर नातलोलो. आनी आमच्या दुस्मानाच्या पासांतलीं ताणें आमकां सोडयलीं. तासो मोग मीत मेर नातलोलो. तासो मोग मीत मेर नातलोलो. इजिप्त घराच्या मालगड्या भुरग्यांक ताणें मारून उडयलें. तासो मोग मीत मेर नातलोलो.
आनी इस्रायेलाक तांचे मदलो भायर काडलो. ताचो मोग मीतमेर नातलोलो. बळवंत हात आनी शातिवंत बावळो ताणें उबारलो. ताचो मोग मीतमेर नातलोलो. ताचो मोग मीतमेर नातलेलो. तांबडो दर्यो ताणें 2 वांटे केलो. ताचो मोग मीतमेर नातलोलो. आनी ताचे मदल्यान इस्रायेलाक उतरयलो. ताचो मोग मीतमेर नातलोलो. थंय पाराव्याच्या आनी ताचे फौजेक बुडोवन मारलें. ताचो मोग मीतमेर नातलोलो. ताचो मोग मीतमेर नातलेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणतांव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव.
आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, कालच्या दिसा आमी कार्मेल सायबिणीचे फेस्त आचरण केले आनी तुमी जायत्यांनी ह्या संदर्भार फेस्ताचे शुभाशय धाडिल्ले आसात. वैयक्तीक रितीन मेसेज कर, पूण तुमकां पाटी सगळ्यांक म्हाका जाप घालूंक जावना. पूण मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमचे पासोतू तुमचो उडास काडून मागला. मोरयेची ससाई सदांच तुमचेर आसो. तुमी विशेष धाडिल्ले खातीर, आमचे खातीर मागिल्ले खातीर आनी सदांच आमच्या
मिसवांत आमकां आदार दितात देखून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कालचो दीस आमचे पासत तुमी तुमच्या मागण्यांत उदास दवरून आमकां सुभाशय पाठयल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. थँक यू फॉर द विशेस अँड प्रेयर्स. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर अँटनी स्टीवन कर्मेलीत, एरन डिसोजा अमेरिका टावन, फ्रांसिस जोसेफ अंधेरी मुंबई टावन, रेशमा पिंटो कंडिविली मुंबई टावन, रीटा डिसोजा अमेरिका टावन, रेमेजिया डिसोजा कोलवा गोवा टावन, रेशमा डिसोजा कंडिविली मुंबई टावन, प्रेसिल्ला क्वाड्रस मीरा रोड मुंबई टावन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवादेन जॉन क्रास्ता विजय मुंबई टावन हाका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एका पुरबेचो दीस मागता. परत मेळया मोग असो.